बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, विलापाचो ग्रंथ अवस्वर 3:50 आणि 57 वळींत देवाचे उतर आमकां अशें सांगता. फोंडाचे गुंडाये थावनू सर्वेस्परा, हांवें तुजें नांव उलो मारलें, म्हजो ताळो तुका आयकलो. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय, तुवें म्हळें भियेनाका. आमी सोम्याक उलो मारता आसतना तो आमच्या लागीं येता, आमकां धैर्य दिता. ताच्या कृपेन आशिर्वादांनी देण्यानी आमकां तो भरता. भियेनाका म्हणून तो आमकां सांगता. तसो आमचो सोमी ह्या बोपय सक्रामेंतांत आमचो आसरो आनी आधार जावन ह्या वेळेर येता आसतना ताका आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करून ताचे थंय एक सावन जियोंक ताची कृपा मागया. गावन गीत तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E16, पान संको 20 आनी 7, पेज नंबर 27, हिम नंबर A16. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घाटा, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घाटा, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू.
सम्या तू जावन आसाय म्हजो बरो गवळी, तू जावन आसाय म्हजो बुजवंदार, म्हजो बरो गवळी जावन म्हाका 5व्या सरोवा लागीं तूं व्हरताय, नितळ उदकाशी म्हाका तूं विशेव दिताय. म्हज्या हर एका कश्टा दुखांत तुजी बुजवण तूं म्हाका लाभयताय. सम्या तुझ्या पवित्र सन्निधानांत येवन आज म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पण दिता. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवंदार, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवंदार, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या संस्कृतेंत तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. परत सम्या संग्या हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका सम्या, होगलाप तुका सम्या, स्तुती तुका सम्या, महिमा तुका सम्या, वखणी तुका सम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सामात्या सवांजेल अवस्वर 21 हांगासर एकविसाव्या आनी 22व्या वळेन जेजू म्हणटा, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमकां भावार्थ आसा जाल्यार आनी बिलकुल तुमी दुबावना जाल्यार या अंजुराच्या रुखाक हांवें केल्ल्या बरीच तुमी करूंक शकतल्यात. तितले मात्र न्ही, ह्या दोंगराक हांगासो ऊट आनी दर्यांत वचोन पड म्हणून तुमी सांगशात जाल्यार सांगल्या बरी तें घडटलें. जें कितें भावार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें. मोगाच्या भावनो भयणीनो, थोड्या हप्त्या आदीं एकलो रेतेरेक आयिल्लो भाव म्हाका मेळोवंक आयलो आनी एक सवाल तो हाडून आयलो म्हजे लागीं. ताचें सवाल हें जावन आसलें, फादर हांव एका मागण्याक गेल्लो, थंयसर एका ब्रदरान म्हजे पसत मागलें आनी मागले उपरांत ताणें म्हाका सांगलें की तुजी पिडा बरी जाल्या आनी तूं वचून परिक्षा कर, सम्यान तुका बरें केलां म्हणून. हांव पातयेवन गेलो, फादर म्हजी परिक्षा हांवें केल्या पळयतना म्हजी पिडा तशीच आसा, पिडांतल्यान म्हाका बरेंपण मेळोंक नासलें.
तशें जावन हांव फाटीं आयलो त्या ब्रदराक मेळोवंक आयलो आनी ताका सांगलें तुवें म्हाका अशें अशें सांगिल्लें बरो चला म्हणून पूण परीक्षकान पळयतना रिपोर्टांत बरेंपण दिसना पिड्या तशीच आसा कित्याक जावेत गे म्हणून विचारतना त्या ब्रदरान म्हाका सांगलें फादर तुजो भावार्थ घट ना तुजो भावार्थ घट आसूंक जाय तुजो भावार्थ स्ट्रॉंग आसूंक जाय त्या देखून सोम्यान केल्लें तें बरेंपण तुका स्विकार करूंक जावना म्हणलो तो त्या देखून ताचे सवाल कितलो भावार्थ फादर म्हाका जाय जय हांवें बरें जाय जय जाल्यार कितलो भावार्थ आसल्यार म्हजी पिडा बरी जाता आसली म्हजो भावार्थ उणो आसलो गी त्या वरी हांव बरो जावना गी हें ताचें सवाल आनी जावंक पुरो अशें सवालां मोगाच्या भावा भयणीन आमकांय तडपटी मोती घेतात पवित्र पुस्तकांत आमी पळोवंक जाल्यार सारकें आमी समजूंक गेल्यार आमकां संगत कळीत जाता जेजून साबार जाणांक बरें करता आसतना पिडेतावन सुटका दिता आसतना एक उतर थंयसर आमकां सांगिल्लें वाचूंक मेळटा तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो समाधानेन वच म्हणून हें उतर सगळ्यांनी आमकां वाचूंक मेळना पूण थोड्या जाग्यांनी तें वाचूंक मेळटा तितलें मात्र न्ही जेजून साबार जाणांक पिडे शिडेतावन सुटका दिता आसतना सगळ्यांनी एकच तराची रीत वापरूंक ना आमी थोडी घडितां पळोवंक जाल्यार हांगासर वांदेलांत आमी नियाळ करूं जाल्यार त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन 12 वर्सां तावन त्या पिडेंत आसलेल्या स्त्रियेन जेजूचे वस्तू रापडल्या वेळार जेजू तावन गूण करची सकत तिचे ते वाडली आनी ती बरी जाली म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां थंयसर सांगता आनी धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरो केला समाधानान वच म्हूण जेजून तिका सांगलें लुकास वांजेल 8 वर्सवर 8:30 वळेंत आमी तें वाचता जर आमी त्या शतापतीची त्या जिवितांत जाल्ल्या बरेपणा विशयान वाचूं जाल्यार थंयसर शतापती ताच्या साकरा खातीर येवन जेजू लागीं मागता आनी एक उतर तूं सांगशी जाल्यार म्हजो साकर बरो जातलो म्हूण तो सांगता आनी जेजू ताच्या शतापतीच्या साकराक बरो करता थंयसर शतापती साकराचो भावार्थ ना पूण तो शतापतीचोच भावार्थ जेजू पळयता आनी कडेन आमी पळोवंक जाल्यार लुकास वांजेल 5 वर्सवर थंयसर आमी वाचता त्या फाक्या तावन 4 जण व्यक्ती एका आहार मारिल्ल्या व्यक्ती सकयल देंवयतात आनी जेजू त्या आहार मारिल्ल्या व्यक्तीक हाडून आयिल्ल्याचो भावार्थ पळयता आनी ताच्या आहार मारिल्ल्या व्यक्तीक तो बरो करता आनी कडेन आमी लुकाच्या वांजेलांत पळोवंक जाल्यार 13 वर्सवरांत थंयसर 18 वर्सां तावन एकली स्त्री बागवण आसली आनी त्या स्त्रियेन जेजू लागीं येवन मागोवंक ना म्हाका बरें कर म्हूण सांगूंक ना कितेंच ना पूण जेजूच तिचे कश्ट पळयता 18 वर्सां तावन ती कश्टांत आसली ती जेजू पळयता आनी जेजूच वचून तिका बरें करता तिका आपयता आनी बरें करता तिणें मागोवंक ना पूण जेजू तिका बरें करता तशेंच जो संबंदील आमी काडलो जाल्यार थंयसर 5 वर्सवरांत अनेक व्यक्ती थंयसर आमकां विशयान आयकूंक मेळटा 30 आनी 8 वर्सां तो त्या तळ्या कुशीन बरें जावच्या खातीर राखून आसलो ताका केदाळा कोण म्हणी व्हरता गी या कशें मनीकन बरें जाय जाय म्हूण 30 आनी 8 वर्सां तावन आनी त्या व्यक्तीनी जेजूची वळखूच ताका नातली त्या व्यक्तीक जेजू पळयता ताचे कस पळयता आनी ताका तो बरें करता मोगाच्या भाव भयणीनो अशें पळयत आसतना एकच तराची रीत म्हणून थंयसर आमकां दिसना जेजून लोकांक बरें करता आसतना थोड्या ती तो भावार्थ पळोवन बरें करता थोड्या जाणांक भावार्थ पळयनासतना तो बरो करता आनी ह्या खातीर आतां आमी आयकलें देवाचें उतर त्या मातेवाच्या वांजेलांतलें जें कितें भावार्थां तुमी मागता तें सगळें तुमकां मेळटलें म्हणून आमकां सुमी सांगतना आमच्या मोतींत एक सवाल येवंक पुरो कितलो भावार्थ आमकां जाय कितलो भावार्थ आसल्यार आमी कितें मागता भावार्थां तें आमकां मेळोवंक साद जाता खंडीत मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर आमी एक सत वळखून घेजय
भावार्थान आमी सोम्या लागीं मागचें म्हळ्यार ताचो अर्थ हो न्ही की तें हांव सोम्या लागीं मागोवन आसा तेंच सोमी म्हाका दितलो म्हणून एक सूख समजून जावन आसा आमच्या मोतेन तें कितें हांव मागोवन आसा तेंच हांवें मागयल्या बरीच जेजू म्हाका दितलो ही खऱ्या भावार्थान मागचें म्हळ्यार तो अर्थ न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो. पळयत पुस्तक आमकां स्वस्थ कळीत करता आमी समजून घेजय म्हज्या जेजूक कितें म्हाका बरें तें कळीत आसा. तो म्हजो इतलो मोग करता की ताच्या मोगांत हांवें मागयल्ल्याच्या की कितल्या वर्ते मापान तो म्हाका दिता तो दिवनूच आसा. त्या देखून हांवें मागयल्लें मात्र ताणें म्हाका दिजय म्हणलें मोगाचें न्हू तें खरो भावार्थ न्ही. थंयसर भावार्थाची अस्कत काय आसा. खरो भावार्थ जावन आसा म्हज्या विशयांत हर एक म्हज्या देवा कळीत आसा आनी कितें तो म्हाका दिता तें बऱ्यांतलें बरें जावन आसा आनी तें हांवें स्विकार करीत जाय. कितें तें म्हाका दिवंक आशेता तें हांवें स्विकार करीत जाय आनी त्या ताच्या मोगांत हांवें ती रावूं जाय. तें भावार्थ जिवीत जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी ताच्या की कितेंय दुसऱ्या तराचो भावार्थ आसा तो उणोवचो म्हूण येत. तो भावार्थ खरो भावार्थ तीर भावार्थ घट भावार्थ न्ही. आनी ह्या भावार्थान मोगाच्या भावा भयणीनो आमी वाडत जाय. ह्या भावार्थांत आमी सोम्याक लागीं सरा जाय. ह्या भावार्थान आमी सोम्याक उलो मारी जाय कित्याक ताका कळीत आसा म्हज्या जिवितांत कितें बरें जावन आसा आनी कितें तो म्हाका दिता तो हर एक तें म्हज्या बऱ्याक पडटा. मोगाच्या भावा भयणीनो असलो घट तीर भावार्थ आमी सदांच सांबाळूंक आमकां सोम्याची कृपा जाय. पो सक्रामेंतच्या आराधनाक मेळटा आसतना त्या पासून आमी मागत जाय. सोम्या सबारपणी म्हज्या जिवितांत हांव अस्कत जाता. हांव म्हाका भावार्थ आसा म्हूण सांगता जाल्यारय म्हज्या भावार्थांत एक अस्कत काय आसा. एक तराचो स्वार्थ म्हज्या भावार्थान भरोवन येता. कितें तूं म्हज्या जिवितांत आशेताय तें स्विकार करच्या बदलाक कितें म्हाका जाय तेंच हांव सोदून आसा. आनी असले अस्कत काय हांव सोम्या म्हाका भायर येवचे खातीर तुजी कृपा जाय तुजें म्हाका बोळ जाय. कितें तूं म्हज्या जिवितांत आशेताय तें हांवें सदां स्विकार करून तूंच म्हजो धनी म्हज्या जिवितांत जावन आसा म्हूण वळखून घेवन तुजे समोर हांवें समकोंक म्हाका तुजें बोळ दी म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया. त्या बेसायाच्या त्या तळ्या कडेन आशिल्ल्या त्या मनशाक आर मारल्या व्यक्तीक 30 आनी 8 वर्सां तावन तो थंयसर राखून आशिल्लो आनी सोम्यान ताचे ते कश्ट पळयले ताचे दूख पळयले. आमचो सोमी आमचे कश्ट पळयता आमचे दूख पळयता आनी तो आमकां बरें करच्या खातीर राखून आसा. त्या सोम्याक आमचे जिवीत भेटोवन दिवया आनी सोम्याक ह्या वेळी आमी सांगया येसू नाम ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನನ್ನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೆ म्हणून सोम्याक आमी उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको G43 पान संको 125 पेज नंबर 125 G43. ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ಆನಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ತಾನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ.
सम्या तुझ्या मोगान तुवें म्हाका रावन धरलाय तुझ्या उतरांतय तूं म्हाका दैवीक सता उगडापे करताय म्हज्या जिवितांत सम्या म्हजो हात धरून तूं म्हाका चलयताय कितें सुणें सांग म्हाका तूं सोडिनाय हवारता तुजे सरशी हांवें सदांच रवोंक तुज्या कृपेन हांवें जियोंक सम्या म्हाका तुजो आदार दी ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀವೆನ್ನ ಸತ್ಯವಚನ ಮಹಿಮೆಯು ಸಾಕು ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನನ್ನ ಸತ್ಯವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆಯು ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಬೆಸೈದ ಕೋಣದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया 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 सम्या जेजू तुका उलो मारतल्या हर एकल्या सो तो थाळो ऐकताय आम्ही मागिल्ल्या चक्रवर्ती आमकां तुजी देणी आमकां फावो करताय त्या सुभावार्थान आमी सदांच रवो तुज्या कृपेन आमी जियो सम्या तूं आमकां फावो करी आमचो अस्कर जाल्लो भावार्थ तूं घट करी तुज्या मोगान सम्या आमची खास तूं भेटय हालेलुया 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 आमचे ते सवा गरजो काजाचे तरे कितें आसा ते आज सकट सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आमच्या मदीं जल्म दिवस आचरण करच्या पावपिनी पसोत आज मार्गान दिवन तांचे पसोत प्रत्येक जाणां मागता आज जल्म दिवस आचरता अम्ब्रोज ब्रावन करवालो आनी ताच्या जिवितांत देवान ताका हर एका मेठांनी राखून सांबाळवेल्या पसोत तो अर्गां दिता तशेंच आज जल्म दिवस संभ्रमता डॅरेन डिसोजा मुंबय तावन ताच्या पसोत ताच्या कुटुंबान देवान उतल्या सर कृपे देण्या पसोत आमी आज प्रत्येक जण अर्गां दिता हांगासर आमकां 5 जाणांनी तांच्या कुटुंबांत देवान उतल्या सर बेसांवा पसोत अर्गां दिवंक सांगलां आज अर्गां दिता कुटुंबांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पसोत लविटा तशेंच शंकरपुरा तावन शांती गामा अर्गां दिता धन्य देवाक तशेंच विजा आनी बरें काम मेळ्ळ्या पसोत आज अर्गां दिता सेवरीन मेंडोन्सा कुटुंबांत देवान उतल्या सर बरेपणा पसोत आज अर्गां पठयता विन्सेंट आनी ताचे कुटुंब भडकळ तावन रोहन गोम्स बरें फलितांश एग्जामांत मेळ्ळ्या पसोत अर्गां दिता तशेंच देवान जिणेंत सडन सड आशिर्वाद वतल्या पसोत आज अर्गां पठयता झैडन डिकुन्ना सभासनाक सभ्यान धराळ आशिर्वादा फाव केल्ले आसात भुरग्याचे देणे फाव जाल्ले आसा मात्रणी हातीन घेतिल्ली सकट कामां पोताक पावोवंक कृपा दिलेली आसा रीण घेतलेले ते पाटी दिवच्या खातीर सगळ्यांक आदार दिलेलो आसा
विचित्र रीतीने सोम्यान सोलून वेल्ल्यास आमच्या जिवितांत ते आमी उडास करया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमची तेसावां कितें आसात ती सोम्या मुखार आमी दवरया. सबारान आमकां मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयल्ले आसा, तांचो आमी आज उडास करया. आज प्रत्येक जरान आमकां हांगासर मागोवंक सांगलें आसा. कुटुंबाच्या तेसावा पासत मारियो डिसोजा, तशेंच आज मागणे जाता स्टेफन नाझरेत इस्रायल बऱ्या भलायके पासत आनी संरक्षणा पासत. आग्नेस पिंटो बऱ्या भलायके पासत. तशेंच रॉबर्ट डिसोजा गोवा बरी भलायकी आनी दैवीक संरक्षणा पासत. डॅग्नी फेर्नांडीस नवें काम सुरू करता आसतना त्या कामांत सर बरें जावच्या पासत आज मागण्याचो आदार जाता. तशेंच रेजिना गोम्स बऱ्या भलायके पासत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. आस्पत्रेन आसल्या सर पिडेस्ता पासत, कश्टा दुकान आसल्या पासत, भावार्थान अस्कत जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत आज आमी मागया. तांकां समेस्तांक सोम्या समोर आमी दवरया. आमची भुरगीं परिक्षा बरोवन आसात, त्या परिक्षा बरोवन भुरग्यां पासत युवजनां पासत आमी ह्या वेळार मागया. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समेस्तांक सोम्याक समोर आमी आज दवरया. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज आमी प्रत्येक जण मागता देवादीन सिस्टर लविना डिसोजा, सिस्टर्स ऑफ सेंट जोसेफ ऑफ टॅप्स, तिच्या जल्मदिसा संदर्भात आज उडास करून तांच्या पासत तिका ससनीक विशय आमी मागता. तशेंच आज आमी मागता देवादीन विलियम आरान्ना, देवादीन इफ्रोजिन बेन्नीस, देवादीन मेरी नोरोडना तिच्या जल्मदिसाच्या उडासाक पहिल्या वर्साचो आज उडास काडून आज आमी मागता देवादीन मार्सेलीन एलिझाबेथ डिसिल्वा ऑर्लेम मलारतावनू. मागता आमी देवादीन क्लारा आनी एंटनी लोबो, देवादीन एलिझा आनी जॉन लोबो, देवादीन एस्टर आनी आर्मंड इस्रायल, देवादीन साल्वादोर डिसोजा पलाडका, देवादीन जेरी डिसोजा. तशेंच पुलगोदेंतल्या सरत्माचो उडास करून तांचे पासत आज मागता मागणे जाता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश हांचे फंगुदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भवार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. आमकां समेस सोम्या मुखार खालती करून ताचे आशिर्वाद स्वीकार करया. गीत नंबर ये 59, गीत नंबर ये 59. आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दरबारांच्या ल्हान पावडा संगी वर्णित हांव तुका राया संवसाराच्या बापोयम
आमकां मोगान पोसो भरपूर काकू दाखोवचो वेचीक शेळयान परतून वेंगेन घेवचो सर्वांक कृपेन भरसो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 50:5 पहिल्या वळींत देवाचे उतर सांगता ताणेल्ल्यानो उदका लागीं येयात आनी मोल दिवंक दुडू नासलेल्यानो येयात आनी संतोषान पियेयात. आमची थान आमी घेवन सोम्या सरशी येता आसतना तो आमची थान भागयता म्हणले सत आज देवाचे उतर आमच्या दोळा मुखार दवरता. आयच्या दिवसुतेंत हो संदेश आमकां मेळटा सोमी आम्हा हर एकल्याची थान भागोवंक आशेता. त्या देखून देवळा तावन वाळचे ते जर हर एक तरान बरें करता म्हणून पयल्या वाचपांत आमी एजेकिएल प्रवादीच्या ग्रंथांत हांव आयकत हांव. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमच्या जिवितांत जी थान आसा ती सोम्या मुखार आमी दवरया. सोम्या ती आमी वाडोवंक सोम्याच्या कृपेन आमी जियोंक आमच्या काळजाची ती थान सोम्या भेटोवन दिवन सोम्या कितें आमकां तुजे तावन पयस वचोंक दिनाका म्हणून आमी कालतेपणी ताचे लागीं मागया. आमची पातकां वळखून बोगसने मागोवन आमी आतां सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद मागीर सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा दंडवण करून हो प्राजिता काळ भक्तीपणी आमी सांबाळीत आयल्या ताच्या आचरणाक पास्काच्या गुटांत फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी तुज्या सर्वनेची बरी कबाल परगटूंक आमची काळजां तयार कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एजेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप उपरांत देवदूतान म्हाका मंदिराच्या दराशी परतून हाडलो. थंय मंदिराच्या उबरा पोंदात हांव उदक भायर सरतले आनी उदेशी वाटेन वळताले कित्याक मंदिर उदेंतीक फुडो करूंक आसले. हे उदक मंदिराचे उजवे कुशीन पंदल्यान वेदीचे दक्षिणेचे वाटेन वळताले. तेन्ना ताणें म्हाका उतारेच्या दरवट्यान भायर व्हेले आनी बैल्यांस बोवाडो काडून उदेंतीक फुडो करून
आसा त्या बैल्या दरवट्याशी हाडलो. थंय दक्षिणेचे कुशीतावन उदक बैर सरता ते हांवें देखले. तो मनीस आपल्या हातांत एक मापासूत घेवन उदेंती वाटेन गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजलोय. आनी उपरांत ताणें म्हाका उदकांतल्यान वेले. उदक म्हज्या पांयांच्या खांब्यांत पावले. ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान वेले. उदक म्हज्या दोंपराक पावले. ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान वेले. उदक म्हज्या पेंगटाक पावले. ताणें परतून 1000 हात मेजले. पूण थंय म्हज्यान उतरूंक जायना तसली एक न्हंय जाल्ली, कित्याक उदक सडल्ले ते गुंड आसून तांतल्यान उपेवून वेचे पडटाले. उतरून वचूंक जायना तसिल्ली न्हंय ते जाल्ले. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशापुता, हे तुवें देखलोय मू? उपरांत ताणें म्हाका न्हंयचे देगेर परतून हाडले. हांव परतून पावलो तेन्ना न्हंयचे देगेर दोनी वाट्यांनी हांवें जायते रूख पळयले. ताणें म्हाका म्हणलें, हे उदक उदेंती प्रदेशाचे वाटेन वळोवन आरंभाक देंवता आनी ते दर्यांत मीठ उदकाच्या दर्यांत पावतस मीठ उदक गुंड जाता. जंय ही न्हंय वळता थंय सगळे प्राणी तांतू भोंवतात ते सगळे जियोंक शकतले. आनी जैती मासली आसतली, कित्याक जंय हे उदक पावता थंय ते भलायकी हाडटा. जंय ते वळता थंय सगळे जियोंक शकता. न्हंयच्या दोनी कुशीच्या देगांचेर सगळ्या जिन्सीचे फळ दिवची रूख वाडटाले. तांची पानां भोंवची नात आनी ते केदींच फळावीन जावची नात. हर एक मुंज्यात ते नवी फळ दितले, कित्याक ताचे पासत उदक मंदिराक थावन येता. तांची फळ खाणाक आनी तांची पानां वखदाक उपकारतली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. दळभराचो सर्वेस्पोर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळभराचो सर्वेस्पोर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. देवच आमचो आसरो आनी आमचे बळ. कश्ट आकांतांच्या वेळा तोच आमचो खरो आदार. भुमी जाल्यार हालोवन पडो, पर्वत दोंगर दर्यांत कुसलोवन पडो, पूण आमी भियोंची ना. श्लोक. दळभराचो सर्वेस्पोर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. एक न्हंय आसा, तिचे व्हळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटात. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचे. देवान जर त्या शहरांत बिडार केले तर ते हालात कशे. दीस उदेतनास देव येता त्याच कुमकेक. श्लोक. दळभराचो सर्वेस्पोर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळभराचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया पळया सर्वेस्पोराची कामां. प्रितुमेचेर ताणें केल्ली आजापा देका. श्लोक. दळभराचो सर्वेस्पोर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी. देवा, तुजे सोडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगिचो ना.
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सवे आसो सांजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तवळ देवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे थोंटे अरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंटपांनी पडोवन आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळटलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असला गतीर आसलो म्हणून जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावं कुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा उदक हालयल्या वेळार म्हाका तळ्यान दवयतलो म्हणलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजे हांतूळ आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपले हांतूळ घेवन चलतच रावलो. तो दीस साब्बात असो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगी लागले, आज साब्बात, तुजे हांतूळ वावोवन व्हरूंक तुका आडवारलां. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो, ताणें तुजे हांतूळ घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवानी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस तुजे हांतूळ घे आनी चल म्हणून तुका सांगुल्लो? पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नातलें, कारण त्या सुवातेर लोकांची व्हड खेट जाल्ल्यान जेजू दोळ्या भायर सरलो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवाळान मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, आळे आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नातर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडत. तो मनीस जुदेवासरशी वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगी लागलो. जेजू असलें सर्व साबाताच्या दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षू पातका आमची वाडो पावार्थ आमचो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत एजेकिएल प्रवादाच्या ग्रंथांत हांव एजेकिएल प्रवादाचें एक दर्शना विशयांत आमी आयकलें. मंदिरांत हांव वाडोवचें तें उदक खंयसर तें वेता थंयसर तें भलायकी हाडटा. जंय तें उदक पावता थंय तें भलायकी हाडटा, जंय तें वाळटा थंय सगळें जियोंक शकता म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. मंदिरांत हांव वाळचें ते झरीचें उदक, भलायकी दिवचें उदक, जियोंक फाव करचें तें उदक खंयचें जावन आसा. आमी समजोवंक गेल्या जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, तें जावन आसा आमकां पवित्र सभे मुखांतर मेळचे ते सक्रामेंत. सक्रामेंता मुखांतर आमचे थंय दैवीक जीव वाळोवंक देव फाव करता. बऱ्या भलायकेंत आमी जिवोवच्या पासत पवित्र सक्रामेंत आमकां दिलेले जावन आसात. आनी प्रत्येक जावन ह्या सक्रामेंता पैकी एवकरिस्त आनी प्राजिताचो सक्रामेंत, कुमसरा सक्रामेंत, दोन भोव म्हत्वाचे आमकां बऱ्या भलायकेक आनी सम्याते जिवितांत आमी फुडें सरच्या पासत. भगिवंत थॉमस अक्विनास सांगता पवित्र एवकरिस्ता विशयांत, पवित्र एवकरिस्त सम्याचे एक पवित्र स्थान जावन आसा म्हणून. आनी त्या पवित्र स्थानांत हांव वाळटा कुरपेची आनी सांतीपणाची झर. ती कुरपेची आनी सांतेपणाची झर आमकां शुद्ध करता, आमकां
शांतीपणान जियोंक आदार जाता आनी दैवीक सक्तेन आमकां भरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र सक्रामेंताक आमी चड आनी चड लागीं सरोंक जाय. कृपेच्या जरीन आमी आमची थान भोगोवचे पसत म्हणून भगवून तोमास अक्विनास आमकां सांगता. आनी आज त्या देवळाच्या मंडप लागीं आशिल्ल्या त्या आरिगाराक सोम्यान बरो केलो, कित्याक तीच कृपेची जर स्विकार करचें भाग थंयसर त्या 38 वर्सां तावन पिडेंत आशिल्ल्याक सोम्यान फाव केलें. आज सोम्या सरशी आमी आयिल्ल्या वाजता ताच्या कृपेच्या जरींत आमची थान बगोवन सोम्या ते जिवितांत आमी फुडें सरूंक आज दर आल्मपान सोम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. कोड जेजूची पायनाकार कासक्ताची ताचे तय बदलची नी आमची करच्याक सेवा सर लोकाची. आमी भुरगीं आयल्या आमकां समर्पिता दयेन घे बापा काणीक आमची तरळ तूं जर कृपेची. मुंडोवा बापा दिता आमकां घे म्हूण परता कतुस्को आमचो समर्पिता दीस पडतोवा आज भेटयता. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या तेसावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुब्याच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या हातांतली घेतलेली देणी हो गोवांचो उंडो आनी हो दाकाचो वायन आमी तुका परतून भेटयता. ह्या विनाश जिवितांत आमकां तुज्या रसनांक तूं सांडिनाय पूण तुज्या आदारान सांबाळताय म्हणून ही देणी साक्षी दितात आनी त्याच बराबर अविनाशी जिविताचें खाणपिवण जातात. हो तांचो फळ आमकां सदां पुरबोव करून ह्या प्राजिता काळार मेळाचो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचे उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां सुणे करून गरजेवंताक आदार दिवंक पावतल्या. ह्या परी आमच्या सर्वनाच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुता भक्तां संगाती तुजी स्तुती आमी गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे ते भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक हो उंडो आनी दाकाचो वायन तुजे मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता.
तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे मोक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सत आमी करता. ताच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बारयलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या विंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणांत तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां. भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक, पिटर पावलो आमच्या गोळी बापाक, ह्या समेस्त तुज्या गोवळ्यांक आनी मनियारांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गेंच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखेंक सांपडलेल्या समेस्तांची दया कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले, विघ्नांतले, अनवरांतली, कितें आमकां तुजे तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर जमलेल्या आमकांय तुका सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान देणे कोटां सांबाळ. जो जियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मोगा सगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचे जगते आनी केस्तारी न जाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकी आनी वखद जाव. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त बापूय देव क्रिस्तांत आमचे संगाता रावूंक ताच्या कृपेन बरोवंक आमचे ते येवसतो. इसे देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिलीत एक कोठा रावनची आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे देवचे म्हाका फावना देवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D17 आणि 4 D74. जेजू ये तू मुझेत सदा राव तू मुझेत दैवी कृपेन भर तू म्हाका. मास तुजे कितें स्वादी रगत हे बोवा मोली आत्मीक घाटाय सदां दिवचे. अत्रेता सोम्या हांव सेवच्या तुका मासारत सदां पोसताय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तू जाय म्हाका. सर्वेस्पर म्हजो गवळी म्हाका कांयच उणेना. पासवो सोरो मेळटा थंयसर तो म्हाका आड पडूंक दिता. शितळ उदका सरशी तो म्हाका व्हरता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ह्या सर्गींच्या गुटा वरवीं आमची काळजां दयेन तूं नितळ आनी नवी कर आनी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तातूंत तुजें जिवीत आनी घटाय भरपूर मेळोवन दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर E14 E14. भावा बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावोडता. आयला आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तूं सोम्या दाखवाल हांव तो फांटोन दी तुज्या दायजांत एक वांटो. तूं म्हजें सर्व तूं म्हजें सर कर म्हजें काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावोडता. आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन हेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.